मी करून देवाचे उत्तर काढला 2 Corinthians 9:6 होतं. दुसऱ्या कोरिंथकरांक बरयला 9व्या अध्यायांत 6वें वाक्य 2 Corinthians chapter 9 verse 6 हांगा देवाचे उत्तर सांगता इतले मात्र मोतीन दवरा जो कोण थोडेंस वंगता तो थोडेंस लुंगता जो कोण दराळ वंगता तो दराळ लुंगता. 2 Corinthians chapter 9 verse 6. Remember this, whoever sows sparingly will also reap sparingly, and whoever sows generously will also reap generously. समजता की जर तर तुमका या वर्षांत आम्ही चिंचेने सगळे वर्षा एकसल्याक आसत केदाड आम्ही 9वें वर्ष ताने कितें चिंताव या वर्ष देवान म्हाका बेसांव करी जे या वर्ष देव कितें करता या वर्ष आमचे वर्ष कशें आसता आमी चिंता वयमो पूण केदाडा आमी गेल्या त्या वर्स 2025 आमी कितें केलां ताका जाप जावन या वर्ष देव आमकां आशीर्वाद करता मोगाचें म्हळ्यार तुम्ही गेल्या त्या वर्सात कितें वंपलां जावं ती तुमचो वेळ कितलो देवाक दिला जावं ती तुम्ही कितली मागण्यांक रेतीरेक हजार जाल्यात कितल्या देवाचे उतर वाचना ताका प्रतिफळ कितें जाता या वर्सांत देव आमकां आशीर्वाद करता. आमी देवाच्या राजाक कितें दिता आमी कितलें दिलां ताका सगळें कितें जाता जाप जावन कितें जाता देव या वर्सांत आमकां दिता मोगाच्या मलाकी बुकांत आमी पळयता मलाकी बुकांत 3ऱ्या अध्यायांत 6वें वाक्य देवाचे उत्तर म्हणटा हांव सर्वेस्पर बदलाना म्हणटा वय मग हांव सर्वेस्पर तो आज काल फाल्यां तो सदांच तोच जावन आसा. त्या खातीर आमी पोरण्या सल्ल्यांत आमी वाचल्यार थंयसर आमकां आमी देवाक कशें करीचे कितें करीचे ते सगळे देव आमकां शिकयता मोगाच्या. आमी द्वितीय नियमांत 28 चॅप्टरांत 47 वाक्य आमी वाचया थंयसर देवाचें उतर सांगता 28 चॅप्टर 47 हांगासर देवाचे हांवें उलोवचें समजता मू कोंकणी समजता मू सगळ्यांकी आनी फास्ट जाता गे नाजाल्यार जॉय वी कॅन अंडरस्टँड. रीड 47 Deuteronomy chapter 28 verse 47. Because you did not serve the Lord your God joyfully and gladly in the time of prosperity, there in hunger and thirst, in nakedness and dire poverty, you will serve the enemies the Lord sends against you. He will put an iron yoke on your neck until he has destroyed you. हांगासर देवाचे उतर कितें सांगता तुका केदार देवान समृद्धी दिल्ल्या वेळार ग्रेस काही दिल्ल्या वेळार म्हळ्यार तुज्या हातांत थोडे पयशे आसतना जावं दी या तुका जाय तितले तुज्या हातांत आसतना आमी देवाचो देवाची विसर पडल्यार देव कितें करता त्या वेळार कितें जाता आमकां कश्ट येवंक सुरू जातात मोगाचे. त्या खातीर आमच्या तरणाटपणांत जावं पुरो थोडे फावटी आमी चिंतावनी यो म्हाका कित्याक हे कश्ट आमी चिंता वयमो देवाचें उतर सांगता केदाडा आमचे कडेन वेळ आसता केदाडा आमच्या कुडीन तिल्ले व्हड आसता केदाडा आमच्या हातांत तिल्ले पयशे आसतात आमी कितें करीचे देवाच्या राजा विशीं आमी चिंतीचे मोगाच्यान आमी देवाचे राज कशें बांदचे देवाचे आत्मे देवाच्या राजाक आत्मे आमी कशें हाडचे कशें आमी देवाच्या राजाक काम करतल्या सेवकांक आमी कसो आदार दिवंक आमकां हर एकल्यांक वचून आत्मे हाडूंक जाता की हर एकल्यांक जायना जाल्यार पूण आमी कितें करयत कोण देवाच्या राजाचें काम करतात तांकां आमी आदार दिता आनी कितें जाता तांणी कितले आत्मे हाडले मोगाच्यान तेंच प्रतिफळ देव आमकां हर एकल्यांक दिता. त्या खातीर आज देवाचें उतर सांगता आमचे कडेन कित्याक आमी थोडे फावटी लोकांक सांगून पुरो जाता वयमो देवाक दिया म्हणल्या पेक्षा कितें जाता ते मस्त कश्ट मोगाच्यान. मलाकी पुस्तकांत देवाचें उतर सांगता जर तर मलाकी पुस्तकांत 3ऱ्या अध्यायांत आमी वाचल्यार तांकां 6व्या अध्याया उपरांत देव सारक्या रितीन आमकां सांगता मोगाच्यान हांव सर्वेस्पर बदलाना. एक पटी देव तशें म्हणल्या उपरांत तो बदलाता गे तो खंडीत बदलाना मोगाच्यान. त्या खातीर आमी कितें करचें आमकां कितें देवान आशिर्वादांनी भरला
आमकां कितें जर तर आमी काम करता जाल्यार आमकां सांबाळ मेळटा वय मग आमकां सांबाळ मेळटा जावं पुरो या आमी बिझनेस करता जाल्यार आमकां प्रॉफिट येता जावं पुरो आमी त्या प्रॉफिटान कितें गरजेचें आमी त्या सांबाळांत ध्यान एक म्हणटो केदळा आमी देवाच्या राजाक दिता मोगाचे तेदळा देवाचे उतर सांगता तांकां कोण तेणी तांबड्यार पोरण्या सल्ल्यांत थंयसर सांबाळ मेळना तुलो थंय कितें करतले पीक दान एकठांय करतले मग पीक म्हळ्यार त्या टायमार जावं पुरो भात जावं पुरो गहू कितें सगळें तांणी तांच्या गाद्यांनी करतात मोगाचे न्हू ते कितें करतले तांतले दान एक म्हणटो ते विंगड दवरून देवाक अन्न दितले आमी थंयसर मलाकी पुस्तकांत वाचल्यार सगळ्या पवित्र पुस्तकांत एका जाग्यार मात्र देव कितें म्हणटा म्हजी परीक्षा करून पळया म्हणटा केदाडा तूं म्हजी परीक्षा करून पळय हांव दितांगी ना घेवन थंयसर देव सत्य उलयता दांत एक म्हणट्यांनी मागीर दाना दिवन तुमी कितें करचें देवाच्या मंदिराक हाडीचें मोगाचें ना तेदळा केदळा ते आमी करता तेदळा कितें जाता थंयसर देवाचें उतर म्हणटा तेदळा पीक आसलें मग तुमच्या पिकाक नाश करिना म्हणटात आतां जाल्यार कितें जाता आतां आमच्या कामांत आमी प्रोवर्ब्स मुन्य पुस्तकांत 10व्या अध्यायांत 22 वाक्य 10 chapter 22 थंयसर देवाचें वाक्य सांगता हांवें दिल्ल्या बेसावांक देव म्हणटा हांव कसलेंच सोरो या खंयची बेजाराय निराशा ताका ऍड करिना म्हणटा प्रोवर्ब्स 10:22 Proverbs chapter 10 verse 22. The blessing of the Lord brings wealth without painful toil for it. थंयसर देवाच्या दुसऱ्या वर्षांत आमी पळयल्यार म्हणटा ब्लेसिंग ऑफ द लॉर्ड मेक यू रिच आय विल नॉट ऍड सॉरो इन इट म्हणटा म्हळ्यार कितें देवान आमकां बेसावांक दिलां तर तांतून दूख सर्वयना म्हणटा कसलेच दूख आसना कसलेच वांट तांतून आसना म्हळ्यार तुमकां निराशा बेजाराय आसना आमकां आतां जर तर एक आमचें काम आसा जाल्यार कितें जाता कामांत आमकां बेजाराय कश्ट ते कामांत केदळे गेल्यार आमकां सलवणी आमकां बिझनेस आसा जाल्यार आमकां लाभच मेळना अशें पुरा तेदळा पिकांत तेदळा तांणी कितें पीक जमयतात ताका कितें म्हणटा देव म्हणटा जर तर तुमी तुमच्या दानांनी या तुमच्या दशमांशांनी तुमी म्हाका मान केल्यार हांव मान करिना जाल्यार हांव कितें करता तुमच्या पिकाचो नाश जावचे बरी करता तुमी मान केल्यार हांव त्या पिकाचो नाश करिना म्हणटा मोगाचें न्हू त्या खातीर केदळा जर तर आमच्या जिणेंत आमी आतां खंय गेल्यार पळयता आमकां एकच कंप्लेन कितें आमचे काजारी जिवीत सामाना आमची भुरगीं सामानांत आमची भुरगीं सांगलें आयकनात आमचें काम उरता की ना घेवन आमकां कळीत ना आमकां सांबाळ मेळना या आमकां सांबाळ मेळ्ळ्यारी आमचें काम आसल्यार आमचे सगळे पयशे खंय वतात एकत्र कोर्टाक वतात या डॉक्टरांक वतात मोगाचें न्हू हाका सगळें कारण कितें म्हळ्यार देवान आमकां केदळा बेसावां दिसतात आमकां केदळे वेळ दिला आमकां केदळे बळ दिला आमकां केदळे आमच्या हातांत पयशे जावं दी आमकां ग्रेस्तकाय दिली आमी कितें करता फावो त्या रितीन आमी कितें करता मोगाचें न्हू तातूंत देवाक आमी मान करिना त्या खातीर कितें जाता हे सगळे समस्ये आमकां येतात मोगाचें न्हू ताच्या बदलाक आमी देवाक दिवचे देव कितले सकडी सरता कितले सरता तुमकां जर तर 10,000 सांबाळ आसा जाल्यार देव तांतले कितले सरता 1,000 वय मग 10,000 तुमकां प्रॉफिट जाल्यार आतां बिझनेस करतल्यांक 10,000 तांणी इन्वेस्ट करून तांकां प्रॉफिट 10,000 आयल्यार बिझनेस आयल्यार मात्र थोडे फावटी सूख जाता कशें म्हळ्यार तुमकां जर तर तुमी 10,000 इन्वेस्ट केले 10,000 बिझनेस आयल्यार तशें न्ही तांतून तुमकां प्रॉफिट कितले येता त्या प्रॉफिटान कितें करचें दांत एक म्हणटो आमी देवाक दवरूंक वय म्हूण ते कश्ट घे आमकां कश्ट जाता न्ही आमी ते सवय केल्यार खंडीत जावन आमकां कश्ट जायना कित्याक आमचो देव कितें करता आमचो देव कश्ट दिना मोगाचें ना तो आमकां तो खाली आमकां पळयता ताका पयशे जायचे म्हण न्ही तो आमचे काळीज कशें आसा तो पळयता कित्याक ताणें कितें केलें देवाचें उतर जो आमच्या वंजेलांत 3 अध्यायान 16वें वाक्य कितें म्हणटा
देवानं संसाराचो इतलोय मोग केलो कितें गेलें ताका ताच्या एकल्याच पुताक दिलें की ताणें कितें केलें पयलेच ताणें आमकां दिवन शिकयलें वय देखून रोमाकारांक बरयला 8व्या अध्यायांत 30 आनी 2 वाक्य सांगता जर तर हांवें म्हज्या पुताक कश्ट दिला जाल्यार उरलें म्हाका दिवंक कश्ट घेवन थंयसर कॅन यू रीड रोमन्स 8:32 थंयसर देवाचें उतर सांगता जर तर हांवें म्हज्या पुताक कश्ट दिला जाल्यार आनी कितें तुमकां हांव दिवचो ना देवाचें उतर सांगता वय आमच्या पुताक आमच्या भुरग्यांक दिवंक आमी तयार आसा हेरां खातीर जीव दिवंक तयार आसा आमकां पूण देव कितें करता देवान कितले कश्टांचे देवान केला वय Romans chapter 8 verse 32. He who did not spare his own son but gave him up for us all, how will he not also along with him graciously give us all things? आमकां ताच्या पुताक दिवंक ताणें इन्कार करूंक ना जाल्यार उरलें दिवंक ताका कश्ट घे उरलें दिवंक खंडी जावन ताका कश्ट जायना मोगाचें पूण आमी कितें करता आमकां दिवंक नाका वय आमी एदेन बागेन पळयता इडन गार्डनांत देव कितें म्हणटा 2 रुखांचें फळ एका रुखाचें फळ खाय नाका म्हणटा वय सांगता की ना सगळ्या रुखांचें फळ खावेत एका रुखाचें फळ तुमी आपड नजो म्हणटा पूण मनशाक आशा केदळा देव सांगता खंयचे करूंक नजो तेंच आमी करता वय थंयसर कितें जाता फळ केल्ल्या दक्षिण कितें जाता पातक जाता तशेंच तीस रूल तेंच एक पॅटर्न म्हणयत देव ताच्या सगळ्या आमकां सगळ्या आमच्या जिणेंत ते पॅटर्न ताणें दवरला मोगाच्यान आनी देवान अशें करून आनी तुमी घडयल्ले सगळे हाडूंक आमकां सांगना दांत एक कोंडो मात्र सांगता थंयसर देवान सगळे फ्रुट्साचे रूख केले जाय तितले सगळे केले काल एक रूख आपडनाका म्हणे मनीस कितें करता तेंचो सोन आपडटा आनी कितें जाता पातक जाता मोगाच्यान केदळा आमी देव सांगता खंयचे आपड नसो तें आपडटना कितें जाता ते पातक जाता नातर कितें जाता केदळा आमी आमकां आतां देवान दिल्या सांबाळांत जावं दी आमच्या बिझनेसांत जावच्या आदायांत प्रॉफिटांत जावं दी केदळा आमी एक वंट दिता आनी कितें जाता देव सर्गाची दारां उक्ती करून आमची घरां भरूंक जायना तितले बेसांवांनी देव आमकां भरता खंय मोगाचेर आमी कितें करता ते बेसांव पळयनासतना आमी कितें करता देवान आदामांत हेवेन केल्ल्या परिस्थिती कितें करता जे कितें देवान आमकां दिवचें म्हणटा तें दिनासतना आमी कितें करता सगळें खतम मोगाचें आतां चिंत्या जर तर एकलो रैत आसा वय रैत कितें करता ताका गाद्यांत भात घालतना तो सगळें भात घालता गी सगळें भात तांदूळ करता गी कितें करता इल्लेशें भात दवरता वय कित्याक नेक्स्ट इयर आमकां बीं घालूंक जाय वय जर तर ताणें तें भात सगळें तांदूळ करून केल्यार कितें जाता नेक्स्ट इयराक आमकां बेड आसना वय ह्या खातीर हर एकांत आमी कितें करता सकट फळांची देवान कितें केलां हर एका फळांक बीं दवरला वय तें बीं केल्यार काय जाता नेक्स्ट फळां जाता गे फळ जायना मोगाचें त्या खातीर देव कितें करता हर एका आमचे बोड जाल्यार तशेंच आमी कितें करचें आमी सकाळीं उठल्या तक्षण कितें करचें आमचें पयलें बोड देव केदाळें कितें आशेता म्हळ्यार ताका पयलें म्हळ्यार ताका दिवचें आमी आमचें बोड जावन दी सकाळीं उठल्या तक्षण आमचो पयलो वेळ जावन दी फस्ट बोड केदाळ आसता सकाळीं वय सकाळीं आमी हेल्दी जावन देव आमकां उठयता आनी आमचेर बोड आसता त्या बोडान आमी कितें करचें थोडो वेळ देवा सांगता आमी बसोन वेळ कस करचें मोगाच्यान त्या खातीर पयलो वेळ जावन दी पयलें बोड जावन दी ह्या खंयचीय आमच्या जिणेंत म्हाका उडास आसा आमी ल्हान आसतना आमी मिसाक वयता आसतना जर तर घरांत आमच्या गायन वासरूंक जाल्यार फस्ट दूद मेळटना कितें करतले आमची माय बाटलींत भरून दितली आमी वचून मिसाक येताना काणी करून दितले मोगाच्यान जाल्यार पोटांत एक बोबडे जावन दी एक गडाय जावन दी आमकां कांयच खावंक पयलें सोडिनातले देखून ल्हानपण आमी तें पळयलां देखून मागीर म्हाका समजलें केदार हांवें मालकी पुस्तकांत दांत एक वंट करतना आमच्या आवय बापाय कडेन तितलें शिकप नासलें
वांजेला बरयले कळीत ना पूण ते कितें करताले कितें तांणी आयकला तो पवित्र पुस्तकांत आमकां सांगले त्या खातीर खंयचेंय करतना पयले आमकां नवे वस्तू हाडल्यार ते पयले आमकां खंय घालूंक ना विसा घेतना आमी घालून वचचे देखून खंयच्यान आमी कितें केल्यार कितें करता पयले देवाक आमी मान करता मोगाचे तेदाळे कितें जाता देव आमचे वयर संतोष पावता आज सबार जाणां जिणेंत कित्याक कश्ट जातात म्हळ्यार कित्याक आमचे पयशे वखदाक वतात म्हळ्यार इतल्याच कारणा खातीर आमच्या सांबाळान जावन दी आमच्या पयशांक आमी कितें करता देवाक पयलो स्थान दिना मोगाचे सांबाळिल्ल्या तक्षण कितें करता फस्ट आमची बिल्लां भरता आमचे भाडें भरता वय आमकां दिसकन म्हळ्यार आमी अशें करता आमी घडयल्ले पयशे आमकां देवान दिल्ले म्हणून आमी त्या वेळार सांबाळ आतां घेतना आमकां देवाचो उडास आसना पूण केदाळा सांबाळ येना तेदाळे कितें करता देवा कडेन मागता मोगाचे जर तर केदाळ आमी सारकें करता मोगाचे तेदाळे कितें जाता आमच्या बेसावांनी कितें जाता केदींच सोरो ऍड जायना देखून देवाचें उतर सांगता प्रोव्हर्ब्स 10:22 The God's blessings will make you rich म्हणटा तुमकां देवाची बेसांव आमकां हर एक दीस कितें करतात आमकां वयर वयर व्हरतात शिवाय मोगाचे तातूंत आमकां कितें करता सोरो मात्र ऍड करिना म्हणटा म्हळ्यार तातूंत बेजाराय घालिना जर तर आमच्या जिणेंत बेजाराय आसा जाल्यार निराशा आसा जाल्यार आमची भुरगीं आमी सांगले आयकनात जाल्यार या आमचे पयशे वखदाक वता जाल्यार आमी बसून चिंतीचे आमच्या जिणेंत आमी कितलें देवाक अर्घ दिला आमी कितलें देवाक मान केला म्हणून आमच्या मिनिस्ट्रींत आमच्या एक फॅमिली आसा मोगाचे त्या फॅमिलीक सबार वर्सां कळीत नातले दांत एक वंटो कितें म्हळ्यार आनी त्या वेळार ते कुटुंब मस्त कश्टार वताले आनी एक दीस आमकां मेळ्ळ्या वेळार आमी दांत एक वंटो दिवंक तांकां सांगता आसतना कित्याक ताका काम केल्यार सांबाळत मेळनातलो मोगाचे केदाळाकी एक फावटी 6 म्हयन्याक एक फावटी 7 म्हयन्याक एक फावटी एक सांबाळ येवचो पूण ताणें कितें केलें जे कितें ताचे कडेन आसलें सेविंगांत ताणें हर एक म्हयने दायित्व दिवंक सुरू केलें मोगाचे ताच्या उपरांत ताणें ताका देवाची बेसांवां एक दीस ताच्या जिणेंत ताणें निराशा पळोवंक ना मोगाचे ह्या वर्सा जानेवारीन ताणें कितें केलें म्हळ्यार 2026 इयराचे सगळ्या वर्साचे दायित्व ताणें एकच फावटी दिलां मोगाचे कित्याक हांव सांगता म्हळ्यार केदाळा आमी देवाक पयलो मान करता मोगाचे केदाळा आमी पयले देवाच्या राजा विशयी चिंता कितें करता केदाळा देव हर एक बेसावांनी हर एका कामांनी ताका बेसावांनी भरता मोगाचे ताचे धुवेक UK येवंक आसले त्या वेळार खंयचेय एका रिजनाक ताका एक तिकेट फ्री मेळ्ळी खंय आनी त्या टायमार ताका खंय ताका एक तिकेट काडूंक जाय तिकेट काडचें जाल्यार खंयचेय एका हातून तिकेट मेळोंक आसली आनी ताणें ती तिकेट काडली ती तिकेट काडली ताची निमण्याची जाय आसली आनी थंय तावन एक प्रायची बायल मनीस येवंक आसली गांवाक आनी ह्या भुरग्या कडेन रिक्वेस्ट केलें तिका एकल्याक सोडूंक जायना तूं ताचे सांगता वेता येताना त्या बायल मनशाक एक्सपेन्सिव्ह फ्लायटाची तिकेट काडली ताणें कितें केलें ही कॅन्सल ताची तिकेट कॅन्सल करून ताचे पयशे चेडवाक पार्टी दिवन ह्या स्त्रिये सांगता परतून ताका एक्सपेन्सिव्ह फ्लायटाची तिकेट कांतरटला मोगाचे देखून आमी कितें करता केदाळा आमी देवाक मान करता मोगाचे केदाळ देव कितें जाता 2 वांट्यांनी चड आमकां बेसांवां दिता मोगाचे त्या खातीर आमी केदाळा देवाक दिवंक पाटी करिना केदाळ देव कितें करता आमकां हर एक वाट्यानी कितें करता मोगाचे लॉस जायनातले बरी पळयता त्या खातीर ह्या वर्सा आमी कितें करचें कितलें आमकां देवाक दिवंक जाता मोगाचे केदाळ आमी देवाक दिवन आमी मान करता आमी चिंतूंक नजो ते कितेंय जावन देव कितें पळयता काळीज मात्र पळयता मोगाचे जर तर तुमकां 200 रुपये मेळटा जाल्यार कितें करचें तांतले 20 रुपये कान धरचे 2 हप्ते पयले म्हजे एक नेफ्यूचे करार आसले त्या कराराक ताणें एक गेम दवरलो ते गेम दवरतना म्हजी सगळी म्हज्या कुटुंबाच्या म्हळ्यार म्हज्या भावांच्या म्हज्या भयणीच्या भुरग्यांक हर एकल्याक आमी शिकयलां तुमी दांतलो एक वांटो दिवचेच देखून तांकां सांबाळ मेळ्ळ्या दर्शन जावन दी
या कालय त्यांच्या हातान गिफ्ट मेळटा आनी कितें करतात तक्षण तांणी कान धरचे आनी त्या दिसी कितें जालें घराक म्हज्या भावाचो धाकट्या भावाचो पुत तो 9th स्टँडर्डांत आसा ताका एक गिफ्ट मेळिल्लें गेम आतां हे गेम धरलें आनी गिफ्ट मेळिल्लें ताका 300 रुपया मेळ्ळे थंयसर फंक्शन जावन आसा पूण हो भुरगो फाटीं मुखार पळोवना अन्न सबस्टना कडेन तेदळत दिवन म्हाका प्रेयर कर ताणें प्रेयर केलें ताच्या घरच्यांनी ताणें सांगूंक ना दिलें घरा गेलो दुसरे दीस म्हजी आनी एकली कझन बायल घरा आयली खंय तिणें ताका 2000 दिले आनी म्हज्या डॅडीक 4000 दिले खंय आनी हो भुरगो म्हणटा ताच्या बापायक म्हणटा डॅडा हांवें दिल्ले न्ही 300 रुपये देखून पळय म्हाका आतां 2000 दिले देखून म्हज्या डॅडीच्या हातांतले 400 खान घेवन परतून ताका म्हणल्यार 2200 खान घेवन परतून ताका आमकां घरा आपोवन कितें ताका तितले खुशी बरं हांव कित्याक सांगता म्हाका केदळा देव कितें पळयता काळीज पळयता देखून एका ल्हान भुरग्याक हातांच जर तर ताच्या काळजान गेलो जाल्यार तर व्हड जाताना तो खंयसर पावत मोगाचें त्या खातीर आमी कितें करचें देखून देव कितें करता त्या भुरग्यांक राखता तांची जानवाय सडयता मोगाचें त्या खातीर आमी केदळ्या ल्हान संगतीने कितें करता देवाक विधेय जाता म्हणटा देव कितें करता देव आमकां आशिर्वाद करता मोगाचें त्या खातीर 28:47 आमी वाचलें केदळा आमी संतोशान आसतना कितें जाता देवाक आमी दिना जाल्यार देवाचो आमी उडास करिना जाल्यार कितें जाता आमकां हंगर एंड थर्स्ट विल कम म्हळ्यार हंगर आनी थर्स्ट म्हळ्यार आमकां भूक आनी तान केदाळय लागता पूण देवाचें उतर कितें सांगता आमी ताचे खातीर कश्ट जाता म्हणटा मोगाचें म्हळ्यार आमकां हंगर आनी भूक येताना कितें जाता आमच्या हातांत कांय आसना मोगाचें देखून आमच्या जिणेंत ते दीस येवंक नजो देखून आमी ते द्वितीनियमांत 28 चॅप्टर वाचल्यार थंयसर देवाचें उतर आमकां सारके रितीन सांगता थंयसर त्या 28 चॅप्टरांत 70 वाक्य आसात वय मग द्वितीनियम या ड्युटरॉनॉमी 28 चॅप्टरांत 70 वर्सेस आसात त्या 70 वर्सेसांत 1 to 14 वर्स कितें करता बेसामा मात्र उलयता मोगाचें तूं देवाचें उतर सांगले बरें केल्यार तुमकां कितें जाता पूण थंय जावन 15 जावन आमी पळयता 3 वांट्याच्या चड कितें जाता आमी देवाचें विधेय जायना जाल्यार देवाच्या उतराक आमकां कितें जाता तर लास्ट टायम आमी कोवीड आयलो वय मग त्या चॅप्टरांत वाचल्यार आमकां कळटा ते कोवीड त्या कोविडा विशीं तें बरयलां मोगाच्यान आनी मुखार येवचें आनी मुखार कितें जाताय आमी तें सारकें वाचून समजल्यार आमकां कळटा मोगाच्यान त्या खातीर आमी कितें गरजेचें आनीचे दीस आनीक कश्टांचे आसात मोगाच्यान त्या खातीर आमी संवसारांत वेस्ट करच्या बदलाक आमी सेवींग करूंक आसा देखून देव कितें करता दांत एक वंट मात्र विसरता केदळ आमी दांत एक वंट दिता आनी कितें करता उरले 9 वंटे देव आमकां कितें करता राखून व्हरता ते डॉक्टराक वचून येतले बरी आमकां लॉस जायन येतले बरी देव राखता मोगाच्यान त्या खातीर ह्या वर्सान आमी कितें करीचें देवाक आमकां खंयच्या रितीन मान करूंक जाता आमी मान करीचें मोगाच्यान देखून त्या केदाळे कितें जाता जर तर हांवें जावंक जाता चिंतून आसा आमी केदाळे पयशे वेस्ट म्हणून करूंक नात पूण देवाच्या राजाक आमी ट्रस्ट केल्यात या कोणाक घर जेवण दिल्या शिवाय तरी हांवें चिंतचें जर तर आमी आनिल्लेशें सेवींग करून दवरलें जाल्यार आतां आमकां हॉल करियेत आसलें आमकां जाय जाल्यार सगळें हाडी येत आसलें सगळें आमी चिंता मोगाचें पूण आमी दिल्ले केदाळे ते वेस्ट जायना देव कितें करता ताका आमकां फाटीं दिताच त्या खातीर देवान आमकां दिता आनी आमी कितें करीचें तें सेवींग करूंक शिकाचें एक आमी सेवींग करीचें एक आमी कितें करीचें देवाच्या राजाक दिवंक शिकाचें मोगाचेर आमी पळयता केदळा परमेश्वरांत देव कितें करता इस्रायल प्रजा कितें म्हणटा एक शेळी तुमी कातरूंक सांगता वय मग तांणी इजिप्तांत ते कश्ट नासले मनीस सगळो लोक कश्ट जाता त्या जेजू म्हणटा देवाक सीदाड येतालो वय भायर पूण देव म्हणटा हर एका कुटुंबाच्यांनी एक कितें करीचें शेळी दिजत म्हणटा मोगाच्यान देखून केदळा ती शेळी दितात देवाक शेळी दितात म्हळ्यार कांय करता शेळी दिवन ते कंडिशन आसता थंय करेक्ट आमी निर्गमन पुस्तकांत एक्सोडसांत
12 अध्याय 6 वाक्यातून वाचल्यार थंय देव करेक्ट सांगता अशीच शेळी आसा जे ताका कांय उणेपण आसूंक नजो तितल्याच वर्साची जाय जे कित्याक देव कित्याक कंडिशन घालता म्हळ्यार आमचो देव तो एक ऑर्गनायज्ड वे न्हू इज तो एक शिस्त असो देव जावन आसा कितेंय देवाक दिल्यार जायना मोगाचें त्या खातीर कायनान आनी आबेलान काणीक दितना देवान कायनाची स्वीकार करूंक ना वय मो ताणें दिले पूण देवान स्वीकार करूंक ना देखून एक्सोडसाच्या 12व्या चॅप्टरांत आमी 6व्या वाक्यातून वाचल्यार ती शेळी कशी आसा जे म्हणून देव सांगता म्हळ्यार खाली देवाक दिल्यार पवना ते देवाक आमी दिवचें तें सारकें आसा जे म्हणून देवाचें उतर सांगता मोगाच्यान केदार ती शेळी कातरूंक जेजू देव म्हणटा ते रगत तुमी ते बागलाक सारयचें म्हणटाले कितें जाता थंयसर येवचें मोर्न सुकता वय मग तांकां केदार इजिप्ताच्या घरांत थंयसर बागलार रगत जातले थंयसर मरण येता त्या कुटुंबाचो मलगोडा पूत मरता पूण इस्रायलाच्या लोकांच्या थंयसर बागलार रगत आसल्यान कितें जाता मोर्न पास जाता म्हणटा वय मग एंजल ऑफ द डिस्ट्रॉयर कितें करता तो पास जाता मोगाच्यान ब्लड पळयल्या तशें तो थंय जावन मुखल्या घरा वयता म्हळ्यार इजिप्ताच्या तांणी एक शेळी देवाक दिल्ल्यान कितें जालें तांच्या घरांत जिवीत आयलें मोगाच्यान ताच्या उपरांत कितें जालें थंयसर आमी मुखार 12व्या अध्यायात मुखार आमी 36 वाक्यातून वाचल्यार थंयसर देवाचें उतर म्हणटा तांणी इजिप्त घरा कडेन तांकां जाय तितलें भांगर आनी पुराय विचारलें खंय देवाचें उतर थंय सांगतात इस्रायलाइट दे आर प्लंडर द इजिप्शियन म्हळ्यार प्लंडर म्हळ्यार ऑलमोस्ट तांचें सगळें भांगर तांणी खान गेलें म्हणून थंयसर समजता मोगाचें कितें म्हळ्यार मुखार आमी एक्सोडस आनी निर्गमन पुस्तकांत एक्सोडसांत वाचतना कळटा थंयसर मईजे देवाक एक मंदिर निवासस्थान बांदतना थंयसर देवाचें उतर म्हणटा मईजे कितें म्हणटा लोकांक सांगता भांगर रुपे तांबे सगळे हाडूंक सांगता म्हळ्यार तांकां देवान जर तर तांणी कितें केलां एक शेळी तांणी दिल्ल्याक इजिप्ता घरांत तांकां किलो भांगर तांकां देव दिता मोगाच्यान 400 वर्सां तांणी कश्ट काडल्याक ताचे सगळ्या वाडी समेत एका दिसांनी देव तांकां फाटीन दिता आमी तशेंच 2 किंगांत थंयसर आमी एलायजाक पळयता वय मग एलिया प्रवादी आनी विधव स्त्री थंयसर कितें विधव स्त्रियेच्या जिणेंत कितें जाता थंयसर एलिया प्रवादी विधवच्या घरा वेताना देव म्हणटा हांव तुका एका विधवा थ्रू तुका पोसता म्हणटा पूण केदार एलिया प्रवादी त्या विधवाच्या घरा येता त्या जराफेतान आसच्या त्या विधवाच्या घरा येताना ती विधव स्त्री कितें करता सिटी कडेन येवन सिटीच्या शहराच्या दारवट कडेन येवन इल्लीशी लंकडां विंचून आसा खंय आनी एलिया प्रवादी तिका सांगता म्हाका एक वचून इल्लें उदक आनी बकरी हाड म्हणटा आनी ती कितें म्हणटा म्हजे कडेन एकच बकरी करूंक पीठ आसा आज आमी तें करन हांव आनी म्हजो पूत कितें करन खावन मरतले म्हणटा मोगाचें म्हळ्यार मरण तिच्या घरांत भितर आसा कित्याक सगळो गांवांत थंयसर लोक मरून आसा खंयसरी उदक ना खंयसरी खावंक ना खाली हिच्या घरांत त्या दीस इल्लेशें ते देवाचें उतर सांगता खाली एक मूठ मात्र पीठ आसा म्हणटा आनी ते आमी खाता आनी आमी मरता म्हणटा ती एलिया प्रवादे कडेन म्हळ्यार मरण तिका थंय भितर राखून आसा पूण एलिया प्रवादी म्हणटा सर्वेस्पराच्या नांवान हांव सांगता तूं म्हाका एक बकरी कर नाड उदक हाड आनी म्हाका इल्लें पयलें बकरी कर नाड तुज्या मटकेंत पीठ खाली जायना तुज्या बरण्यांत तेल खाली जायना एलिया प्रवादी कळीत ना की थंयसर बरगल आसा म्हणून ताका कळीत आसा पूण देव ताच्या मुखार उलयतना ती स्त्री करता मोगाच्यान थंयसर कितें जाता ते देवाचें उतर म्हणटा सगळो पावस परत येवच्या म्हणसर तिच्या मटक्यांत पीठ खाली जावंक ना म्हणटा आतां जाल्यार कितें जालें जर तर आतां म्हणी सबॅस्टियन ब्रदरान वचून ते विचारल्यार कोणा कडेन कांय ना म्हळ्यार कितें जालें सगळ्या वॉट्सॅपार स्टेटस येता वय न्हू थंयसर विधवा कडेन कांय ना एक बकरी आसली तें विचारलें म्हण येता वय न्हू पूण त्या वेळार ती स्त्री कांयच फाटी मुखार करिना जर तर देवान सांगलां जाल्यार
देव खत्ता म्हणटा आणि तिका दिता म्हणटा थंयसर कितें जाता त्या दिसात ती मरची कितें जातात मगाच्यान जीव येतात पळय मग ती मात्र नाही ते देवाचे उतर क्लिअरली म्हणटा सगळ्या तिच्या कुटुंबाच्यांक ती थंय दिता म्हणून देवाचे उतर सांगता मगाच्यान त्या खातीर केदळ आमी देवाक मान करता कितें जाता फस्ट आमकां जिवीत मेळटा मगाच्यान केदळ आमी देवाक देवाच्या राजाक दिताना कितें जाता पयलीं आमकां जिवीत मेळटा उपरांत कितें जाता आमकां समाधान मेळटा मगाच्यान आमकां ग्रेस्त काय भितर येता वय मग इस्रायल पर्सांनी दिताना कितें जालें मरणांत ती राखले वय मग तांकां तांचे भुरगे मरोंक ना ताच्या उपरांत तांकां इजिप्तकारांची सगळी ग्रेस्त काय मेळ्ळी की ना ग्रेस्त काय मेळ्ळी वय मग विधवस्त्रेगी तशेंच जालें तांणी मोर्चे तांकां जिवीत मेळ्ळें ताच्या उपरांत तिका खावंक सगळे पावस येवचे म्हणसर तिका ग्रेस्त काय मेळ्ळें तिका जाय आसलें पीठ आनी तेल मेळ्ळें मोगाच्यान उपरांत तांणी कितें केलें देवाचें राज बांदूंक सुरू केलें केदळ मयच्यान थंयसर ताका एक देवाक निवास करूंक म्हणटाना एक देवाक मंदिर बांदूंक ताका जाय जाल्यार भांगरान हाडूंक कोणें लोकांनीच दिलें मोगाच्यान त्या खातीर केदळ आमी देवाक ह्या वर्सांत आमी केदळ हें चिंता मोगाच्यान आमी हें करता मोगाच्यान केदळ कितें जाता आमचें जिवीत आमीच राखता खंयसर आमच्या भोंवतणी कितेंय जावं न्ही पूण आमकां तें फरक पडना आमची ग्रेस्त काय आमकां पाटी मेळटा मोगाच्यान केदळ आमी कितें करता देवाचें राज बांदूंक आमकां आदार जाता मोगाच्यान त्या खातीर तुमकां देवान दिलो वेळ तुमकां देवान दिलें मोळ जे कितें तुमकां देवान दिली ग्रेस्त केन्ना आमी कितें करचें देवाक आमी मान करया मोगाच्यान केदळ कितें जाता देव आमकां हर एकल्याक बेसावांनी पडटा प्रेज द लॉर्ड निमाण्या बेसावांनी